टेकिंग स्टँड फॉर युअर सेल्फ इज अ व्हेरी रेअर थिंग वेन इट कम्स टू विमेन्स स्पेशली. घरान केन्नाय कितें जाता बायलां सगळीं सोसून घेता, तर भयणी सुद्दां आसता सोसून घेता. ही एक खूबच वेगळी गोष्ट. हेचेर तुमकां कितें म्हणूंक जाय की यू टेल द ऑडियन्स हाव टू ट्रीट यू. यू कॅनॉट आय कॅनॉट बी स्टँडींग हियर एंड टेकिंग डिसरिस्पेक्ट फ्रॉम यू. तुमकां हेचेर कितें उलोवंक जाय? हय, ऑफकोर्स हें हांव नाटकांतल्यानूच चडशें शिकलें म्हटल्यार जाता. म्हणजे जी दादा बरयताले नाटकां न्हू, तितून चडशे दादांच्या नाटकांनी चडशे हांवें रोल केले आनी एक रोल अशे आसताले की तितूंतल्यान म्हाका शिकपाक मेळटालें नाटकांतल्यान की वी शूड टेक स्टँड फॉर आवर सेल्फ. की बायल मनीस म्हणून फाटीं रावप ना, आपूण उलोवंक जाय. उलयल्या शिवाय कशें कळटलें? हांव जर सहन करीत रावलें, म्हाका जे त्रास कितें आसा ते हांवें जर सांगलेंच ना जाल्यार एक वेळ तुकाय कळचें ना की हांव कितें फेस करता, हांव कितें सफर करता. तुकाय कळपाची गरज आसा. सो हांवें सांगपाची गरज आसा. हांव सांगल्या शिवाय तुका कळचें ना. आफ्टर ऑल आमी सगळीं ह्युमन बिंग्स न्हू. सो हांवें उलोवपाची गरज आसा आनी तुका समजपाची गरज आसा. हें हांव त्या नाटकांतल्यान शिकलें की कळपाक जाय, म्हाका उलोवपाक जाय, उलोवपाची गरज आसा. ओगी रावलें जाल्यार जावचें ना तें. म्हणून हांवें थंय स्टँड घेतलो. आनी तुमकां कित्याक अशें दिसता की कित्याक बायलां चडशी अशी घरा कडेन स्पेशली सगळे सोंसूनच कित्याक रावतात? वाय डू यू थिंक दीस हॅज ऑलवेज बीन अ थिंग की चडसो लायक स्पेशली इन गांवांनी म्हणटा पळय सदांच दादल्यांचोच हुकूम आसता. घरान कितें आसा ते बायलां फक्त मे बी रांदता और भुरग्यांक पळयता. तुमची सुद्दां सेम स्टोरी आशिल्ली की जस्ट बिकॉज फायनान्शियल कंडिशन नाशिल्लें म्हणून तुमची आई सुद्दां काम करताली तुमच्या खातीर आनी चारूय तुमकां तेणीन व्हडली केली. वाय डू विमेन ऑलवेज सप्रेस देअर इमोशन आनी ती एक्सप्रेस कित्याक करपाक पावना? एक्सप्रेस करपाक पावना कारण एक तर पयलींच्या काळांतली बायलां जी आसलेली ती कामांक खंय वचनासली. घरांतलेंच काम, चूल की मूल सांबाळप अशें जातालें. दादलो जोडून हाडटालो. सो ते मागीर तांकां तेंच्या मर्जी प्रमाणे करून दिवपाचें आसतलें तशें सगळें. सो एक तरेचे तेंची ती शिकवण म्हणजे आपल्या पासून मागीर भुरग्याक शिकोवप जाता की ना आमी कितें करता, आमी फॉलो करता. एक जन्मजात भुरगें जें आसता तें उलोवपाक बीन केन्ना शिकता, आयकून शिकता. जे आवय बापूय उलयता मागीर आवय बापूय घरान कशी वागता, जर ती झगडटा आसत जाल्यार भुरगीं झगडपाचेंच त्याच मुडान आसता. बरोबर. सो जशी जशी आवय बापूय शिकयता तेच घेवन फुडें मागीर बायल मनीस ल्हान आसतनाच्यानूच हे भुरग्यांच्या मनान भरलेलें आसता की ना आमचें काम हें, आमी रांदपाक जाय, उश्टे काडपाक जाय, भुरग्यांक सांबाळपाक जाय, चड उलोवंक जायना. उलयलें जाल्यार मेल डॉमिनन्स झगडी जावंक शकता. ती अवॉयड करपा खातीर आपूण थंड रावल्लें बरें, एकट्यान कोणेन तरी मारतें घेतलेलें बरें. सो ऑलवेज बायलांनूच मारतें घेवपाचें हें पयलीं पासून शिकयल्लें आसता. म्हणून तें एक जनरेशनांतल्यान दुसऱ्या जनरेशनाक येता. तिसऱ्या हांवें अशें सुद्दां पळयलां की व्हडले टीचर्स, व्हडले डॉक्टर्स जी बायलां आसा ती सुद्दां घरांतलो वायलन्स जो आसता तो सहन करता, ओगी रावता. भायर ती बरयता, उलयता करता, सगळें सांगता, पूण घरान स्वता सहन करता ह्यो सगळ्यो गजाली. तीच मागीर तेंची भुरगीं फॉलो करता. सो ते आतांच्या काळान सुद्दां जर अशी बायल जर सहन करीत जाल्यार तें इट इज रॉंग. म्हाजो हिशोब अशें की तुका शिक्षण कमी आसल्यार जाता पण तूं उलोवन दाखय, तूं तें सांग की ना हें रॉंग. तूं जर रॉंग करता म्हाकाय तितलोच रायट आसा, हांव रॉंग करून दाखोवं तेन्ना तूं कितें करतलो हें दादल्याक सांगपाक कळपाक जाय बायल मनशेकूय. ओगी रावन कांयच जावपाचें ना. उलोवपाची गरज आसा, तितलीच उलोवपाची गरज आसा. जर तर एके बायल मनशेक दिसता न्हू की ना आसूं झगडी नाका, थंड रावया, सहन करुया, ना सहन शक्तीक सुद्दां एक मर्यादा आसता. ती मर्यादा तुटल्या नंतर मागीर बस्ट जावच्या परस तूं पयलीं पासूनच सुरू कर उलोवपाक. ना हें रॉंग, हें म्हाका पटना, हांवूय तितलेंच उलोवंक शकता, तुका आयकपाचें आसा आयक, तुजें जितलें हांव आयकून घेता तितलें तूं म्हाजें आयक. सारकें अशें आसपाक जाय बायल मनशेन म्हाज्या हिशोबान.